मोगाचनो आज हांवें उलोवचो विशय फ्रांसीस आनी क्लारा. फ्रांसिस्कन कुटुंबाचें आध्यात्मीकपण, द स्पिरिच्युअलिटी ऑफ फ्रांसिस्कन मुवमेंट संपूर्णपणी जाणा जायसय तर भाग्यवंत फ्रांसीस आसीस आनी भाग्यवंत क्लारा हांकां दोगांयकी सांगाता दवरून तांच्या जिणये विशीं आमी शिकोवंक जाय. कित्याक कितें फ्रांसिसा थंय उणें आसा तें क्लारा आनी कितें क्लारा थंय उणें आसा तें फ्रांसीस भरती करून दितात. मध्य युगांत पवित्र सभा पडोवंक जाताना देव विंचता आसिसीच्या भाग्यवंत फ्रांसिसाक आनी क्लाराक आनी तांचे मरिफात इगर्ज मतां दुरस्ती जाता. पियत्रो बर्नादोने आसिसींत एक ग्रेस्त जवळे सावकार आनी ताची पतीन पिका. ह्या जोड्याचे प्रथम फळ जावन 1982 इस्वेंत जल्मल्ल्या भुरग्याक पवित्र स्नाना वेळी जुवांव म्हणलें नांव दवरलें. तरी बापायन ताका वर्त्या मोगान फ्रांचेस्को द लिटल फ्रेंचमॅन फ्रांसीस म्हूण उलो केलो. आवयन पुताची जतन घेतली, मागणी गायनां ताका शिकयली आनी दुर्बळ्याचो मोग ताच्या काळजांत खसयलो. पळोवंक तो सोबीत, रस्माळ ताचें नेसाप, आकर्शीत साल समकन, धैर्यादीक आनी खुशाली स्वभाव. शहरांतल्या लोकांक तो मोगाचो आनी सांगाती तरणाट्यांचो तो मुखेली. सिन्योर फावोरिनो आसिसींत एक मंतनाच्या कुटुंबांतलो कारबारी आनी ताची पतीन ऑर्तोलाना. ह्या जोड्याचें प्रथम फळ जावन 1994 इस्वेंत जल्मल्ल्या भुरग्याक वडिलांनी क्लारा म्हणलें नांव दिलें. क्लारा म्हळ्यार प्रकाश म्हूण अर्थ. ल्हानपणी तावनूच ती मागण्याची जावन आसली आनी तिचें काळीज सर्गींच्या वस्तू थंय वडतालें. संवसारी वडपण आनी ग्रेस्तकाय खांटाळटाली. दुर्बळकायेचो मोग तिचे थंय विशेश आसलो. मान आनी कीर्त आपणावंक आशिवच्या फ्रांसिसाक बापायतावन मोठो सहकार लाभलो. पूण ताची आवय पुताच्या आत्मीक बरेपणा खातीर देवा लागीं खळनासतना मागताली. झुजाक भायर सरून गेल्ल्या फ्रांसिसाक सोमयाचो ताळो दसूंक लागलो. फ्रांसिसा खंयचें चड बरें धणयाची साखरी करचें वा गुलामाची? खंडी जावनी धणयाची जाप दिली फ्रांसिसान. तर गुलामाची सेवा करूंक तूं कित्याक पेसाडताय? धणी आनी गुलाम कोण म्हूण समजूंक फ्रांसिसाक थोडो काळ गरज पडलो. एक फावटी धणी खोटकाराच्या रुपार फ्रांसिसाक दिश्टी पडतना ताणें धांवोंक चिंतलें, तरी तो सलवलो. खोटकारा थंय धणयाक म्हणजे सोमयाक ताणें पळयलो. दीस वेता वेता सोमया लागीं साळावळ चडटना ताचें मुखलें मिसांव कितें म्हणलें धामियांच्या इगर्जेंत ताका कळीत जालें. फ्रांसिसा, वोस आनी पडोंक जाल्ली म्हजी इगर्ज दुरस्ती कर. इगर्ज दुरस्ती करून जाताच फ्रांसिसाक समजलें की इगर्ज न्हय केवल एक बांदाप, बगार देवाची पर्जा. ह्या पासत ताणें मागण्याची आनी प्राजिताची जिणी आरंभ केली. इगर्जांनी मार्गादेगेन मार्केटींत देवाच्या मोगा आनी काकुळती विशीं तो उलोवंक लागलो. असल्या वेळार फ्रांसिसाक लागशिल्ल्यान पूण गुपीत तरान क्लारा फाटलाव करून आसली. 18 वर्सांची तरणाटी चली ती. फ्रांसिसाचें हर एक उतर जिखून धरून आपणाकच देवाच्या साखरेक समर्पण करून दिवंक ती वाटो सोदताली. फ्रांसिसा बरी संवसाराक संपूर्ण फाट करून मागण्यान आनी प्राजितान आपली जिणी करसूंक तिणें निर्धार केलो आनी फ्रांसिसा लागीं आपणाचो इरादो तिणें कळीत केलो. 1212व्या वर्साच्या रामाच्या आयतारा आसिसीच्या कथेद्रलांत तिणें पवित्र मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतलो
आणि तेच राती क्लारा आपल्या विश्वासी साकरनी सांगाता सोरिया निखळली आणि शीदा पर्शियोंकुलाक पावली. थंयस फ्रांसीस आनी ताचे सांगाती भाव तिका राखोन आसले. क्लारान ताच्या पांयां लागीं दिंबी घाली. फ्रांसिसान देवाचे नांवी तिका थोडी शिकोवन दिली. उपरांत तिचें समर्पण स्विकार केलें आनी आसो गुर्त जावन ताणें तिचे केंस कातरले आनी कर्कस लुकटाचो लोब तिका न्हेसयलो. क्लाराक ती घडी भोव दादोसकायची जावंक पावली. आपूण क्रिस्त रायाची पतीन म्हूण तिका भोगलें. आपली जिणी परिवर्तन करून आपणाचें साल्वासांव जोडूंक अत्रेकच्या फ्रांसिसाचें जिवीत साबारांक आकर्शीत करी लागलें. ताका कळीत नासले परीस तो फ्रांसिस्कान वडदीचो घडणार जालो. वांजेल जिणयेची रेग्र जावन घेवन जेजू बरी तो जियेलो आनी हेरांकय ताणें शिकयलें. क्लाराक आनी तिच्या भयण्यांक वांजेलाची रेग्र ताणें दिली. क्लारा फ्रांसिसा संगी मेळोन दुसऱ्या वडदीची म्हणजे दुर्बळी क्लारा हाची स्थापकी जाली. फ्रांसिसान आपल्या भावांक एक रेग्र बरयली आनी क्लारान तिच्या भयण्यांक एक रेग्र बरयली आनी पापा साहेबान ती मंजूर करता पर्यंत ती पेसाडली. आनी अशें पवित्र सभेंत हेरां स्त्रियांक रेग्र बरयल्ली पयली स्त्री ती जावंक पावली. फ्रांसीस आनी ताच्या भावांनी संवसारार भोंवून जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता परगट केली. क्लारा आनी तिचे भयणींनी 4 वणंदी भितर आपली जिणी क्रिस्ता खातीर भेटोवन दिली. फ्रांसीस आनी क्लारा हांचे मदें जायते संगती सामान्य संगती आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें जावन दुर्बळ्यांचो मोग आनी दुर्बळ्यांतय आपणाकच सरी समान म्हूण लेखचें. दुसऱ्यान परिसर प्रेमी, परिसर देवाची रसन म्हणून लेखून तांतल्या हर एका वस्तूक भावा भयणी म्हणून आपोवचें. हर एकल्या व्यक्तीक भाव आनी भयण म्हूण वळखून घेवन त्या कुटुंबाच्या स्पिरितान जियोवचें. ह्या दोगांयतय आसले साबारशे गुण जावं पुरो खालतेपण, सादेपण, सेवेचो माया मोगाचो मनोभाव, दुबळीकायेचो मोग, विधेयपण आनी निस्कळपण. हाका सर्व कारण देवातय तांकां आसलो तो संबंद ती साळावळ आनी जेजू बरी जावंक ती आशिल्ली, जेजू बरी ती जाली. ऑक्टोबर 3, 1226 इस्वेंत फ्रांसीस मरण पावलो. जुलय 16, 1228 इस्वेंत पापा ग्रेगोर 9व्यान ताका सांत म्हूण पासारलो. ऑक्टोबर 4 तारीखेर पवित्र सभा ताचें फेस्त संभ्रमता. ताका इटलीचो पात्रोन, परिसराचो पात्रोन, फ्रांसिस्कान कुटुंबाचो पात्रोन आनी शांतीचो पात्रोन म्हणून आमी आपयता. ऑगस्ट 11, 1253 इस्वेंत क्लारा मरण पावली. सप्टेंबर 26, 1255 इस्वेंत पापा अलेक्झांडर 4थ्यान तिका सांतीन म्हणून पासारली. ऑगस्ट 11 तारीखेर पवित्र सभा तिचें फेस्त आचरण करता. ती जावन आसा सांतीन टेलिव्हिजनाची. ह्या दोगांय आमच्या सांतांक आमी मान बागयता आनी तांची ससाय आमी मागोवन घेता. आसिसीची भगेवंत क्लारा सदां पवित्र सक्रामेंतांचें आराधन करच्या दुर्बळ्या क्लारांची स्थापकी. खुर्सायिल्ल्या सोडवणदाराचो संपूर्ण मोग केल्ल्या आसिसीच्या फ्रांसिसाच्या देणये वरवीं प्रेरण जोडुल्ल्या सांत क्लारान ध्यान आनी मागणें करून धार्मीक जिणयेंत सांतीपण जोडलें. धार्मीक जिणयेचो तिचो उजवाड मॉनेस्ट्री भितर लिपलो तरी त्या उजवाडाची किरणां भायर फांकलीं. तिचें जिवीत कॉव्हेंताच्या आवरणाक सीमीत जाल्ली तरी आख्ख्या संवसाराक तिचो उजवाड विस्तारलो. क्लारा मौन आसली तरी तिचें नांव सगळ्यान विस्तारलें आनी संवसार तिका वळखलो. तिच्या परजळीक दिव्यातावन आमच्या भावार्थाचो दिवो पेटोवया, तिका मान करया. तिच्या
विनवणेद्वारे देवा लागीं आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. ये अनंतभरीत भाग्यवंत क्लारा, सर्गी बापाचे धुवे आनी सुम्या जेजूचे सेवकी, तूं देवा सवें आसाय. आमचे खातीर देवा लागीं विनाती कर. पिडे शिडेंत, कश्टां अनवारांनी, कती दुखांत उलो मारतेल्यांची मागणी आयकोनचे देणें देवान तुका दिलां. तुजे लागीं आतां आमी मागचे उपकार देवाच्या आनंदाक आनी आमच्या पातक्यांच्या बरेपणाक फावो जाल्यार देवा लागचें आमकां तें जण नदी म्हूण आमी परतांव. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. क्रिस्ता काकूळ तमची कर. क्रिस्ता काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. सोम्या काकूळ तमची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. देवा सर्गींच्या बापा. काकूळ तमची कर. देवा पुता संसाराच्या सडवणदारा. काकूळ तमची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकूळ तमची कर. संतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा. काकूळ तमची कर. संता मरिये पाप करत नासतना गर्भ संभावले. आम्हा बसत विनंती कर. संता मरिये फ्रांसिस्कान वर्दीचे राणये. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा बो ऊंच देवाचे दुवे. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा क्रिस्ताचे निष्कळंक पतिणे. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा पवित्र आत्म्यान भरले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा महिमेवंत अंकार मरियेचे मोगाळ दुवे. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा पवित्र सभेच्या परसळीत उजवाडा. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा वांजेल जियेवच्याक नीस साक्षीदारा. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा सान फ्रांसिसाच्या पातळेच्या पाटलावदरा. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा दुबळ्या क्लारिस्तांचे स्थापका. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा बावर्तान थीर बरवर्षां दृढ रावुल्ल्या. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा माया मगान परजळच्या. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा विदय आनी कालत्या स्त्रिये. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा दुबळ्या क्रिस्त सवे दुर्बळ्या. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा मागण्याच्या स्त्रिये आनी अंकवारीचे आदर्श. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा बो पवित्र सक्रामेंताच्या अपूर्व मोगा. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा क्रिस्तच्या जल्माक आनी पाशावांक समर्पिल्ले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा कश्टा वेळार धैर्यान भरले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा ताळण्या वेळार सोसणीकाय आनी तिरासाण सांबाळिल्ले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा समाधानाची मायपासाची बळ्या आनी बळवंत स्त्रिये. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा आजापाच्या सक्तें देणयांनी भरले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा टेलिव्हिजनाच्या सार्वत्रिक पात्रोण संतीणे. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा प्राजिताच्या स्पिरितान जळतले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा दूख सोसूंक धैर्यान मुखार सरतले. आम्हा बसत विनंती कर. सांग क्लारा मरणाच्या वक्ता शांत समाधानेन भरले. आम्हा बसत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोस आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकूळ तमची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सांग क्लारा आमा बसत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. सांग क्लारा परजळीक तारा कुर्सायिल्ल्या दुबळ्या क्रिस्ताच्या आनी ताचे भोव मोगाळ आवयच्या मेटांनी चलोवंक
आम्हा सर्वांक फावो कर. जशी तुजे भयणीक आनी आसिसी शहराक तुवें राखल्या बरी राख आम्हा समेस्तांक सर्व वायट विघ्नांतली आनी निवार आमची घरां आनी शहरां सर्व अनवरांतली. तुज्या बळादीक विनवणेन आमकां हर एकल्यांक आख्ये पवित्र सभेक आनी सगळ्या संवसाराक दाराळ करपा जोड दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. जेजूच्या कतकत्या मोगान पेटच्या बगेवोन क्लारा बो पवित्र एवकरिस्तांतल्या सोम्याच्या पोदवे मोरिफात तुवें तुज्या भयणीचे आनी आसिसी शहराचे संरक्षण केले. त्याच परी आमचो जीव, आमची कुटुंबां, आमचो शेत आनी आमचो गांव सर तराच्या आपायांतले आनी आपरादांतले राख. तुजे बरी आमी क्रिस्तचो मोग करूंक आनी गूण बावटान जियेवंक गरज आसली आत्मीक कृपा आमकां जोड दी. सर परिस्थितींनी देवाच्या कुशेक काल जायशे आनी खऱ्या समाधानान आमी जियेशे आमकां आदार दी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. Bless you and keep you. May He show you His peace and have pity on you. May He turn His countenance to you and give you His peace. The Lord be with you always, and you be with Him always, and in every place. Amen. सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवे सदां आसो.